शुभेच्छा दिता। आयचो जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा 10वो आंतरराष्ट्रीय योगा दीस। आयच्या दिसा फकत भारतानूच न्हय तर संवसारांतली कितलींशींच राष्ट्रां आयच्या दिसा योगा करतली। योगा हो एका दिसा करपा सारको नासता, तो सदांच करपाक जाय आनी आयज आमी शिकयतले ते भुरगीं आमची सदांच कशी करतली आनी अशीच हांव आशा बाळगितां आनी देव बरें। सगळ्यात पयलीं सगळ्या जगांतल्या लोकांक खूब खूब शुभेच्छा। आंतरराष्ट्रीय योग दिवस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला 2014 सालांत सुरवात जालो आनी आयज आमी पळयतात की जगांतल्या भोवतेक सगळ्या राष्ट्रांनी योग परफॉर्म करप सुरू जाल्लें आसा। आयज आमच्या जम्मू काश्मीरांतल्यान आमचे प्रधानमंत्री जे आसात योग दिवसाचे उक्तावण किंवा परफॉर्मन्स जे आसा ते थंयच्यान करतले। सगळ्या जगान योग पावोवपाक तांचो हातभार जो आसा तो सगळ्यांत मोठो आनीक म्हणूनच ह्या दिसाचें म्हत्व जें आसा तें आमकां चड दिसून येता। जगांतल्या सगळीं राष्ट्रां जीं आसात, सगळे राष्ट्राध्यक्ष जे आसात, थंयसर आज आमकां योग लोक परफॉर्म करतना दिश्टी पडटात। आनी ह्या योगाचें म्हत्व जें आसा, पारंपारीक म्हत्व जें आसा, योग आमच्या भारतांत ताची सुरवात जाली आनीक ताची सुरवात जावपा फाटलीं कारणां कितें तर मनशाचें शारिरीक स्वास्थ्य, ताचें मानसीक स्वास्थ्य जें आसा तें बरें उरचें हो ताच्या फाटलो एक मूळ उद्देश आशिल्लो। आनी म्हणूनच हो योग जो आसा प्रधानमंत्र्याक अशें दिसलें की आमी सगळ्या जगाक ही आमची देण जी आसा ती सगळ्याक दिवची आनी म्हणूनच आयज आमी पळयतात की फाटल्या 10 वर्सांनी वेगवेगळ्या राष्ट्रांनी योग जो आसा जावं ती अमेरिका म्हणा, जावं ती जर्मनी म्हणा, जावं ती पोलंड म्हणा, सगळ्या राष्ट्रांनी आयज योग परफॉर्म करतना आमकां दिश्टी पडटा। आमची भुरग्यां बी अशा पद्दतीन योग परफॉर्म करतात। आमच्या भारतांतल्या वेगवेगळ्या भागांनी, वेगवेगळ्या गांवांनी आमी आज योग केंद्रां, प्रशिक्षण केंद्रां जी आसात ती सुरवात केल्ली आमकां दिश्टी पडटात। आनी योग प्रशिक्षक जे आसात तांचें खरोखरच तोखणाय करपा सारकी की आमच्या ल्हानशा मानकुल्या भुरग्यांक योगाचें प्रशिक्षण दिवन एक बरे नागरीक जे आसा शारिरीक रित्यान आनी मानसीक रित्यान तयार करपाचें काम हे आमचे योग प्रशिक्षक करतात। तेन्ना ह्या परत एकदां ह्या योग दिवसाच्या निमतान हांव सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा दितां आनी म्हाका हांगासर आपयिल्ल्या बद्दल आमच्या मुरगांवचे आमदार जे आसात तांकां धन्यवाद मानता। योग दिसा निमतान समस्त भारतीय लोकांक हार्दिक शुभेच्छा। योग हो आजच्या दिसा आंतरराष्ट्रीय दीस म्हणूनच ना करता, सदीत करचो जेणे करून कितें आहा जो यंग इंडिया कॉन्सेप्ट जो आमचो भारत देशाचो आहा तो दवरपाक आजच्या भुरग्यांक मोटिवेट करचें आनी जे आजकाल आमचे 60 क्रॉस केल्ले तांकां सगळ्यांक सदृश्ट दवरपाक म्हणजे हेल्थी दवरपा खातीर हो योग सगळ्यांक मदत करतलो। तेन्ना योगाचें जे म्हत्व आहा तें भारत देशांतल्याच लोकांक जाता, आंतरराष्ट्रीय लोकांनी मान्य केल्या ते समजून प्रत्येकानी योग करचो आनी हेल्दी रावचे जेणे करून आमी सगळे भारतीय प्रत्येक गोष्टीन फुडें रावंक शकतात। इतलेंच सांगतान सगळ्यांक आजच्या दिसाच्या हार्दिक शुभेच्छा दिता। Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Relax. Vajrasana. Up. Breathe out down. Breathe in up. Breathe out down. Breathe in up. Breathe out down. Relax. इंटरनॅशनल योगा डेच्या निमतान सगळ्यांक शुभेच्छा।
आनी आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जो आयज 10th इंटरनॅशनल योगा डे आमी जो मनयता जेन्ना आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी जेन्ना एज अ भारताचो प्रधानमंत्री म्हणून टेक ओवर केले 2014 तेन्ना ताणें अनावन्स केलेलो हो इंटरनॅशनल योगा डे आनी तेंच्या लिडरशिपाक आयज हो योगा डे फक्त भारतांत न्हू आख्खे देशभर आख्खे जगभर हो योगा दीन मनयता आनी म्हाका दिसता मॅक्सिमम हेजो बेनिफीट खंयची कंट्री घेवपाक लागलेली आसा भारताच्या पेक्षा म्हाका दिसता बाकीचे भायले देश हेजो मॅक्सिमम फायदो घेवपाक लागलेलो आसा कित्याक ही जी योगा आसा ती आमची भारताची संस्कृती आसा जी संस्कृती आयज आख्खे जगभर पसरलेली आसा आनी योगा म्हणटा हे सारकें एक मेन जो पार्ट लायफाचो जावन पडलेलो आसा जशें पयलीं आमी म्हणटाले एक्सरसायज जाय आसली तशें आयज सगळे एक्सरसायजच्या निमतान हो योगा इज द बेस्ट वे फॉर द फिटनेस फॉर द बॉडी आनी म्हाका दिसता आख्खे जगभर हे सगळ्यांनी हेजो बेनिफीट घेतलेलो आसा ते निमतान आयज आमी योगा डेच्या आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी आयज ऑर्गनायज केल्लो आसा आयज खुबशीं भुरगीं आमचे बाकीचे पार्टिसिपंट हांगा येयलेले आसा आनी हे निमतान आयज आमचे कडेन मुद्दम आमचे गेस्ट म्हणून आयज आमी आपयलेले आसा आमचे मुरगांव स्कुलाचे हेडमास्टर आमचे तुळशीदास देसाई सर आयज बरोबर आसा तशेंच आमचे प्रभारी बाब संतोष आमचे केरकर आमच्या बरोबर आसा तशेंच बाकीचे आमचे सगळे BJPचे वांगडी बरोबर आसात आनी तेज्या लागून परत एकदां आयचे इंटरनॅशनल योगा डेच्या निमतान सगळ्यांक शुभेच्छा.